बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 60 आणि 8 वाक्य 19 ते 20. Psalm 68 verses 19 and 20. सदैव जावं सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो भारतो वयता. देव आमचो सोडवणदार, आमचो देव, तारणाचो देव, सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. मोगाळ भावा भयणीनो, परत आमी नव्या दिसाक पांय तेंकला. हर एक रितीन ताणें आमच्या जिणेंत केल्ल्या बरेपणा पासत ताका अर्गां पाठोवंक आमी ह्या आराधनांत वांटेली जाताव. तर आमची स्तुती गितां गावच्याक, आमच्या जिविताचे समर्पण करचे खातीर ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैविकायना बुकांत तावन गीत संकोये 16 पेज 27. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार. Hanga Havasa
पळोवंक सोदता सगळ्या सर्तेन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा हालेलुया अठरा वर्सांत हांव सैतानान खोड्यार गेल्ले स्त्रीयेक साबता दिसा गुण केल्ल्या आनी सुटका दिलेल्या मोगाळा जेसो तुका आमी अर्गां दिता हांव सदांच मोगाचें वातावरण रुथा करून मनशापण दाखोवन काल्तिकायेन आनी मोवाळायन लोकांच्या गरजेवंतांच्या जिवितांत तो प्रवेश जालो इसोमिया दैवीक कृपेन बरो न्हू आपलो देवाचो पूत तरी खालतेपण आपणावन लोकांच्या जिवितांत सोडवणेचें फांतें तूं जालो इसोमिया विशेष करून देवाचो पूत म्हणली वडवीक हाय घेनासतना त्या काल्तिकायेच्या स्पिरितान सदांच देवा बापाची खुशी करच्या मुखांतर संवसारांत बरेपणाचो सागर तूं जालोय कीर्तनकारान 68व्या कीर्तनांत सर्वेस्परा देवात हांव लाभचें संरक्षण अनुभव केलें आनी तेंचो नियाळोक इस्रायलितांक उलो दिलो सर्वेस्पर देव आमकां निवारता म्हणल्या उतरां मारिफात लोकांच्या जिवितांत बरेपण साध्य आसा आमचो देव आमकां बरेपण दिता बचावी दिता म्हणलें संतोशान बरवशान आनी दादोसकायेन स्विकार करूंक अवकाश दिलो सोमिया कीर्तन 68 वाक्य 9 ते 10 Psalm 68 verses 9 and 10 देवा उदंड पावस तुवें धाडलोय थकोन गेल्ल्या तुज्या दायजाक नवो जीव दिलोय थंय तुज्या हिंडाक बिडार मेळ्ळें तुज्या बरेपणान देवा दुबळ्यांक तूं पावलोय वैसोमिया निराशी जाल्ल्या कंगाल जाल्ल्या आपल्या पातकां वरवीं देसवाट अनुभव केलेल्या इस्रायलितांक नवो जीव दिलेलो कीर्तनकारान वर्णिल्लें आमी आयकलें त्या वाटसुऱ्या हिंडाक थंयसर सर्वेस्पराच्या संरक्षणाचें बिडार मेळ्ळें सर्व रितींचें बरेपण थंयसर अनुभव करूंक तांकां साध्य जालें सोमिया मोगळा जेसू तुजें संवसारी येणें मनशा कुळाक बरवशाक कीर्ण जावन लाभलें आमकां सर्व रितीची भद्रती दिवचो सोमी येता म्हणलें आयकून सगळो लोक संतोसलो आनी तो संभ्रम व्हडा दाबाच्यान आचारसिलो तुज्या संवसारी मिसावांत जुदेव कुळयेंत आसलेल्या नालिसायेच्या कुर्सा मरणाक तूं तयार जालोय सोमिया त्या द्वारी
आम्हा सर्वांच्या जिवितांत पातकांक संपडोवन अडचतेल्या हर एका भावार्थी लोकांक आपणाची जिवीत जिणी नास जावन वेच्या त्या जिविताच्या सन्निवेशांनी भावार्थाच्या समृद्धेचे बिडार तुवें फावो केलें सोमिया. तुझ्या उदार आणि मोवाळ काळजाच्या मोगान तू दुबळ्यांक सर्व गरजेवंतांक पावलोय सोमिया. हर एक रितीचो आदार आशीर्वादा थंयसर लाभोवन जिवीत वर्थ्या रितीन सर्वेस्परा देवा बापाच्या त्या हाजीरपणान वर्तें जाता, दादोसकायेचें जाता, संतोषाचें जाता म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें सोमिया. त्या खातीर विशेष करून आयच्या दिसा तुवें आमच्या जिवितांत वतलेल्या सर्व आशीर्वादां पासत तुझ्या कृपे बेसावांनी बरेपण लाभलेल्या त्या सर्व गणितां पासत दिनवाशी काळजान तुका अर्गां दिता हांव सोमिया. कीर्तन 60 आणि 8 वाक्य 30 आणि 2 आणि 30 आणि 4 Psalm 68 verses 32 to 34. पृथ्वीच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायन करा, सर्वेस्पराची स्तुती करा. मळबार पुरविल्ल्या मळबार तो सवार करता, ऐका ताचो ताळो, गणगणता ताचे पदवेचो ताळो. देवाची पदवी वळखून घेया, इस्रायलाचेर ताची महिमा, कुपांचेर ताची पदवी. वय सोमिया, कीर्तनगरान हो अनुभोग इस्रायलितां दिलो. पृथ्वीच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गीत गाया, गायन करा, संतोषाच्या उमाळ्यांनी स्तुती करा म्हणून ताणे तो आदेश दिलो, आपोवणे दिले. आपल्या जिवितांत आसलो अनुभोग तांकां दिलो. आज ह्या दान करता आसतना विशेष करून त्याच मनोभावान आमच्या जिणेंत आमकां रचलेल्या, आमकां जिवीत दितेल्या, आमकां हर एक रितीन मुखारसून व्हरतेल्या त्या रचणाराची स्तुती करूंक, ताचे स्तुती गायन गावन आमी आमच्या जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशीर्वादां पासत दिनवास पाठोवंक तूं आपयताय. मोगाळा सोमिया, भरपूर कृपा तुजी आमच्या जिवितांत प्रगट जाता आसतना त्या मोगाचे वातावरण आमच्या जिवितांत रुता करून सदांच आमी त्या भावार्थांत आनी त्या मोगांत भरोवन जियोंक तूं आमकां आपयताय. 18 वर्सां देंवसराच्या दावलेंत आसून संपूर्ण रितीन बागवून गेल्ल्या स्त्रियेक तुवें नीट केलें, बरेपण दिलें सोमिया. सर्व तिची पातकां बोगसून तिका तुवें तुज्या महिमेन बरोवन स्वतंत्र केलें. तुजी कृपा आनी आदार दिलोय. हर एक रितीन जिवीत पवित्र करूंक, बरेपणाचे करूंक अवकाश दिले. साबता दिसा बरें जावंक गरजो सांगोंक येनाकात म्हूण सिनागोग अधिकारीनी तेदवा लोकांक बेसायता आसतना तुवें नीज मनशापण कितें तें प्रगट केलें सोमिया. आनी ताच्या जिवितांत दैवी कृपा भरपूर मापान व्हडाशी केली. तिसरी हर एक रितीन संतोष भरीत जायशें तुवें केलें सोमिया. त्या दैवी कृपेन बरोवन त्या स्त्रियेन संतोषाच्या उमाळ्यांनी उल्हासीत भरीत जावन देवाक नावाडूंक ती पावली सोमिया. हर एक रितीन आपल्या जिवितांत जाल्लें बरेपण तिणें वर्णिलें सोमिया. जिवितांत तुजो सांगात लाभलेल्या वेळार ती संतोष भरीत जाली सोमिया. आज म्हज्या जिवितांत म्हजें जिवीत नियाळटा आसतना विशेष करून तुजो सांगात लाभलोलो हांव नियाळटा. सदांच म्हज्या जिविता पळयणार असले सबार अडखळी म्हज्या जिविता पळयणार उदेतात सोमिया. सबार रितीने तुका लागीं सरा जाय, तुजो मोग करी जाय म्हणलें आशेता हांव. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक सर्व रितीने तुवें केल्लें
बरेपण नियाळता आसतना म्हज्या कुटुंबादारांनी, म्हज्या पतीन, म्हज्या पत्नीन, म्हज्या भुरग्यांनी, कुटुंबांत आसच्या हेर सांद्यांनी तुका वळखा जाय, तुका आपल्या जिवितान महत्व दी जाय, तुका नांव वाडूंक जाय, तुजें नांव वर्णूंक जाय, तुज्या मोगान जिणी आवरत जावंक जाय म्हणलें हांव आशेतां सोम्या. आज हे सगळे इरादे घेवन ह्या रदान करच्याक तुझे समकार हांव आसा. तुज्या कृपेन म्हजी जिणी बरी जाल्या. म्हज्या जिणयेंत जायतो सांगात तुजो लाभला. जायत्या धैर्यान तुवें म्हाका भरलाय. कंगाल जाल्ल्या, निराश जाल्ल्या, बेजारायन भरलेल्या, पातकाच्या मेळेपणा वरवीं जिवीत बागवलेल्या त्या घडीतांनी तुवें म्हाका नीट केलाय, बरेपण दिलाय. दैवीक सक्तेन म्हजी जिणी पवित्र केल्याय. आज त्या स्त्रियेच्या जिवितान दिलेली सुटका म्हज्या जिवितान तो पाठयता आसतना तुज्या हाती म्हजें जिवीत समर्पण दिवंक म्हाका तूं कृपा दी सोम्या. तुजो दैवीक मोग, तुजो सांगात, तुजी कृपा बेसामा म्हज्या जिवितांत जायत्या रितींनी बावडताची जिणी जियोंक म्हाका प्रेरीत करतात. सांपावलो रोमाकारांक बरयलेल्या त्या पत्रांत आयच्या दिसा विशेष करून पातकी जिणी सांडून ती पवित्रताय सांबाळूंक, ते पवित्रपण आमच्या जिवितांत व्हरतें आनी जेजू क्रिस्तांत एकवटलेली जिणी बचावेची जाता, बरेपणाची जाता, धैर्य आपणावची जाता. थंयसर हर एक अडकळींक फुड करच्याक सकत लाभता, बोळ लाभता म्हणलें वर्णिता. मोगळा सोम्या, ह्या रदनाच्या वेळा विशेष करून म्हज्या कुडींत ती सकत वाळय. त्या सक्तेन म्हाका आवरत कर, त्या सक्तेन म्हाका बळवंत कर. ज्या स्त्रियेक तुवें तुज्या जिवितांत हांव कृपेची जर वळाशी करून तिका तुवें आपडलें, बरें केलें, दैवीक सक्तेन भरलें, तिचें जिवीत संतोषाचें केलें. मोगळ्या सोम्या, ह्या वक्तार त्या स्त्रिये बरी पातकाच्या मेळापणांत बागवाल्लें, अस्कत जाल्लें म्हजें काळीज तुका समर्पिता. सोम्या, तुज्या दैवीक सक्तीन म्हाका तूं भर, तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका तूं धुवन काड आनी तुजी दैवीक कृपा म्हज्या जिवितांत वळाशी कर. सोम्या, दैवीक शिवोर सदांच म्हज्या जिविता भोवारी आसून हे म्हजें जिवीत वर्तें करूंक तुमचो म्हाका एक आदार म्हणलें वळखून घेवन ही म्हजी जिणी जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगळा सोम्या, हर एक रितीन तुजें तावन जाल्लें बरेपण नियाळ परत ह्या सकाळींच्या वक्ता तुज्या पांयां थळी हांव आयलां. हो दीस, हो सगळो हप्तो तुज्या हातीन समर्पिता. सोम्या, तुज्या दैवीक कृपेन आयच्या दिसाची सर म्हजी कामां, म्हजी योजना, म्हज्या कुटुंबाच्या सद्यांचें जिवीत, म्हजें जिवीत, आमचें बावडती चालीचें आनी हर एक रितीन तुज्या कुशेक खालतीमान घाल्लें जिवीत तूं पवित्र कर. दैवीक सक्तेन आमकां तूं बर आनी तुजे बरी सदांच आमकां रचलेल्या बापाक विश्वासी रावोंक, ताचो मोग करूंक, ताच्या मोगान बरोवन पेल्याचो मोग करूंक, पेल्याक मोगान देखूंक, पेल्या थंय भाव बांदवपणाचो स्पिरीत रुता करूंक, पेल्याक समजून घेवंक, पेलो म्हजे विशयांत कितेंय नाका जाल्लें उलयता आसतना, नाका जाल्लें सांगता आसतना, म्हजें नांव पाड करता आसतना ताच्या खातीर विशेष करून मागोवंक, ताच्या जिवितांत बरेपण पाठोवंक आनी तूं म्हजे थंय जिवाळ आसाय, तूं म्हज्या जिवितांत सकत पाठयताय आनी त्या सक्तेन सता नितीचें जिवीत जियोंक म्हाका तूं कृपा दिताय म्हणलें समजून घेवन त्या प्रमाणे तुका मानता तसली जिणी जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या वक्ता आमी करया. विशेष करून आमकां रचलेलो देव सदांच ताची कृपा आमचेर पाठयता.
ताच्या पुता जेजू मारिफात ह्या सक्रामेंतांत हजर आसून विशेष करून दैवीक सकत आमच्या जिविताचेर वळाशी ताणें केल्या. आयच्या दिसा आमची सगळीं कामां आमची सगळीं योजना ह्या सक्रामेंतांतल्या जेजूच्या पांयतळी आमी समर्पया. काकुळदार बाप, दयाळ बाप, बोक्सनेसो स्पिरीत घेवन आमच्या जिवितांत सोडवणदार जावन पाठयलेल्या जेजू मुखांतर आमची जिणी आयच्या दिसा पवित्र करता. आमची जिणी तो आपडता. आमी ताका सांगया, आपड जेजू म्हाका आपड, तुज्या दैवीक सक्तेन म्हाका तूं गुण कर. तुजो मोग म्हज्या काळजांत पाठय. तुज्या दैवीक कृपेन म्हजी जिणी बरी जावं दी. तुजो मोग म्हज्या काळजांत वळोवन दी. तुजी दैवीक सकत म्हज्या जिविताचेर प्रभाव घालून दी, प्रेरीत करून दी. म्हजी जिणी सदांच मनसुगेची जावन तुज्या मोगाक पात्र जाल्ली जावन बावटांत गुंडायन रोबल्ली जावन सतानितीची जावन जियोंक म्हाका तूं कृपा दी म्हूण आमी मागया. आनी गावया गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E42 पेज 132. आपड जेजू म्हाका आपड, अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तें लाय. सगळी पीडा शिडा मोजी तू निवा.
शिडा मोजी तुनिवा अमोलिक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला सगळी पिडा शिडा मोजी तुनिवा खरी एक रितीन देवान आशीर्वाद घालेल्या पसो देवा करगा दिता डेनियल वेनेसा पिंटो आनी कुटाम उद्यावर जिवितान देवाचो आदार गरजेचो म्हणल्यार समजून सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरता फॉर द गिफ्ट ऑफ चाइल्ड बाय जॉन्सन मार्गरेट डिसोजा पेरांपळ्ळी फॉर गुड हेल्थ लीना डिसोजा सिद्धाकट्टे फॉर गुड हेल्थ अनिता तावरो मटुंगा मुंबई रिइंबर्समेंट ऑफ लोन अमाउंट बाय प्रमिळा अल्मेडा ब्रह्मावर तशेंच दैवीक उलोरेतीर मंदिराच्या हर एक रितीरे पासत आमी मागता प्रत्येक रितीन येवकारिस्तीक आनी सुटकेची इंग्लीश रितीर प्रारंभ जाल्या हर एक रितीन देवाचो आदार ह्या रितीरेंत लाभचे पासत हर एकली वांटेली जावची तांच्या जिवितांत येवकारिस्तातय मान गौरव दिवन तो वर्त्या रितीन संभ्रमूंक सर्व रितीचें बरेपण तांच्या जिवितांत जावं दी म्हूण सक्रामेंतांतल्या जेजू कडेन आमी मागया तशेंच दैवीक दानी पासत विशेश करून ह्या म्हयन्यांत आमी उडास काडटा सर्व रितींनी तांचें उदार मन देवाच्या आशिर्वादांनी भरलेलें जावं दी बरी भलायकी तांकां लाभूं दी म्हूण विशेश करून आमी मागता जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता सोल्स ऑफ आयडा रॉड्रिगस एंड पॅट्रिक विलियम लोबो सोल्स ऑफ सिरिल रॉड्रिगस एंड रोनाल्ड रॉड्रिगस souls of Dennis Rodriguez and Albert Rodriguez, for the souls of Bonaventure Rodriguez and Pauline de Souza, for the souls of John Rodriguez and Patrice Was, for all babies, born babies in purgatory by Ashwini Lobo Barin, departed souls of Fernandez and Coelho family members by Judith Coelho Gurpura Kaikamba, for all needy souls by Judith Coelho Gurpur Kaikamba, soul of Mary Pinto Beldur, soul of Salvador and Dulcin Pinto Bombay, soul of Victor Ronald Pinto, soul of Luis de Cruz Mukamar, departed souls of Dicuna family members by Melvin and Asunta Dicuna, departed soul of Sachin Dias, soul of Anthony Claudius Sequeira Vitla, month's mind mass for the soul of Teresa Putina Pernal, soul of Teresa de Mello, departed souls of all family members by Melvin Rodriguez Suratkal, departed souls of Michael Carlo and Elizabeth Rodriguez, departed soul of Clement de Souza, soul of Gerald de Souza, soul of Leo Baltazar de Souza and Pasquin Mascarenas, all departed souls of the family by Vaisi Lavina Saldana, for all needy souls by Denzil Managers and family Bellman, departed soul of all family members by Jacinta Cardoza Bellman, for the soul of Cyril de Souza and Monica de Souza, soul of Agnes Rodriguez Mumbai, departed souls of all needy persons by Aida Desa, soul of Robert Rodriguez. आमच्या भाऊ बहिणी ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आमची जिणी सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरन दिमी मोडया आनी सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशीर्वाद घेवंक आमकां आमी आयती करया. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. म्हजें नांव 100 सुद्दां हांव काटी बेळासो म्हाका ह्या तरेके हांव आत्मीक बरेपण जायतें मेळ्ळें प्रत्येक जावन येवकारिस्ता विशयांत जायते कळवण मेळ्ळी कुमगार मेळ्ळे म्हळ्यार कितें मेळ्ळें 16 जाणांक कळयत आसतना तशेंच म्हाका हें कळयत नासलें ह्या कालच्या ह्या रितीर ह्या विशयांत जायती समजून मेळ्ळी आनी कितें म्हणसल्यार म्हाका एक प्रोस्टेट प्रॉब्लेम आसलें
तर काल विनवण्याच्या मागण्या वेळार गुण जाल्या म्हणून ह्या जाकान सांगलें एकल्याचे प्रोस्ट्रेट बीड आसली गुण जाल्या म्हणून हांव पातयता आमचीच गुण जाल्या म्हणून त्या खातीर हांव समाजाक आर्गां दिता. थँक्यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. Organ tuka samian. Hoglap tuka samian Jesu. Hoglap tuka samian. महिमा तुका समियान जेजू. महिमा तुका समियान जेजू. म्हजें नांव संतान मेंडोनसा. हांव मुदर अंगडी पिरगजेची. आज हांगासर म्हाका साक्ष दिल्यार कितेंय कोणी घालें सांगतीत म्हणल्या विशयी दिल्लेशें बें आसा पूण कितेंय सोडूं जाल्यार म्हाका तुमी बक्षिजे म्हूण तुमच्या लागीं हांव मागतां. मोगाच्यान सबार वर्सां पयलें हांव पट्टा एपडी रेतीरे गेल्ली सुमार पट्टी गेल्ली पूण हांगासर कांयच नासलें आनी त्या वेळार ते एक हांवें रेतीर केली आनी ह्या वेळार थंयसर देवाचें उतर आयकून ताचे पयलें म्हाका सक्कड म्हणटाली बायबलांत तें कोटेशन हें कोटेशन तें नंबर हे नंबर पुरा म्हणटाली. हांव चिंतताली पर काल सांगतात बायबल हांव वाचताली पूण म्हाका कांय कळनासलें समजनासलें. पूण त्या वेळार थंयसर म्हाका त्या रेतीरे वेळार देवान म्हज्या मतीन घालें पवित्र आत्म्यान म्हज्या मतीन घालें जावयेत सोम्या जेजूचेर बावर्त दवर तवळ तूं आनी तुजें घराणें बाचाव जातलें म्हणल्यार हें एक उतर देवाचें उतर त्या दीस म्हज्या काळजांत आनी म्हज्या मतीन रोंबलें. आनी ताच्या उपरांत त्याच देवाच्या उतराचेर बावर्त आनी भरवसो दवरून हांव येदोळ जियेतां. आनी हांवें थंयसर त्या वेळार एपटी चिंतलें सक्कड लोक कितले पयस पयस तर हांगा येता पूण अशेंच आमच्या कोडयाळ ते कडेन खंय कडेन लागीं जाल्यार तेण्याच्या मस्तू लोकांक एक रेट्रीट सेंटर एक रेतीर मंदिर आसा म्हूण जाल्यार लोकांक मस्त बरेंपण जायत इतले पयस येवंक कश्ट जातात लागीं आसल्यार जायत म्हूण आनी कितें तेंय देवान म्हज्या मतीन त्या दीस घालें आनी तशें चिंतलें. पूण आज म्हाका वर्त संतोश सबार 20 वर्सां पयलें न्हू हांगासर हें एक आमच्याच कोडयाळच्या हातूं मुल्केचेर रेट्री सेंटर जालां आनी हांगासर आमचोच कोडयाळगार तशेंच गोंयां पयस पयस सावन हांगासर मस्त लोक येता. हांगासर देवाचें उतर परगट जाता आनी हांगासर जायते आमचेच येजक भाऊ हांगासर आसात. हे चोर येजक भाऊ बारी बरी शिकोवन दितात. तांचें एक एक उतर आमी आयकत आसतना आमचें काळीज देवाच्या पवित्रत्म्याच्या मोगान सिंता आनी तें उतर आमच्या काळजांत खंडीत जावन तें रोमता. आनी ह्या चोर याजक बाप्पान हांगासर याजक बाप्पाक देवान ह्या रेतीर मंदिराक हाडिल्ल्याक हांव देवाक अर्घन दितां. दुसरें कितें म्हणल्यार म्हाका एक आशा आसली हांव ल्हान भुरगें आसतना तो न्हू म्हाका एक सिस्टर जायचें म्हणून पूण तें म्हज्या नशिबान नासलें. म्हाका देवान फाव करूं नासलें. आमी मस्त जाणां भुरगीं आनी आसलें आमकां शिकप आनी कांय नासलें. उपरांत बॉम्बे धाडलें. बॉम्बे हांव कामाक गेलें काम केलें तें 5 वर्सां उपरांत म्हाका थोडे वर्सां उपरांत काजर आनी जालें भुरगीं जालीं. पूण त्या वेळार तरी परतून म्हाका एक आशा आसली देवा कडेन हांव मागताली म्हाका देवान हें बाग फाव करूंक ना पूण देवान म्हाका त्या भुरगीं दिल्यात. म्हज्या एका भुरग्याक तरी देवान एक ताच्या शेतान वावुरचें बाग देवान केलो देवा पळोवन ताका एक फावो केला पुरो म्हणून हांव देवा कडेन मागताली. आनी आज म्हाका वर्त संतोश कितें म्हळ्यार आमच्याच एका भुरग्याक म्हज्या दुसऱ्या भुरग्याक फादर वॉल्टर मेंडोनसा ताका देवान देवाच्या पळोवणें देवाच्या शेतान वावरूंक फावो केला. आनी हांव तिसऱ्या वर्दींत आसली खंय वेतना हांव खंयच्याय आमच्या मागण्या ताका आपण व्हरतना ताका हांव आपण व्हरताली आनी तेंय तो पळयतलो आसतलो आनी त्या वेळार देवान ताच्या मतीन थंय घाल्लें आसतलें याजक जायचें म्हूण. आनी ल्हान भुरगो आसतना तो न्हू केदाळयताना एक बापूय टॅक्सी काडटालो दोवर कोट तसो आसलो तो कोट ताणें घालचो आसलो आनी हांव पादल्या आपू आमचे बाप्पा हांव पादल्या आमचे बाप्पा म्हणटाने केदाळे घरा सांगचें आसलें. आनी ते एक म्हाका वर्त संतोश आनी म्हज्या पुताक आनी दुवेक तसो वर्त संतोश. आनी आज देवान ताका हांगासर आपण हाडला आनी आमच्याच दोळ्या मुखार आमकांच ताचीच शिकोवन आयकूंक हांगासर लेगीत येवंक ताचे सांगात रावोंक आमकां हें देवान फावो केलें. हें आमचें वर्तें भाग धन्या देवाक हांव काळजांतून अर्घन दितां. पवित्र आत्मा जर तर आमी पवित्र आत्मा कडेन मागता जाल्यार पातयेन आनी भरोशान खंडीत जावन तो पवित्र आत्मा आमचें तें वावुरता म्हणलें हें सत आज हांव तुमच्या मुखार सांगूंक हांव खुशी व्हरतां. कितें सुख जाल्यार म्हाका बक्षिया देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव अमरोज करवल्लो. हांव गोंयन सोनी नारावीचो. म्हाका पर्टिक्युलर हांवें हे रितीर प्लॅन केल्लें साक्ष दिवचे बसत
हांवें 3 वर्सां पयलीं अमूल्य रित्रीत पयलें म्हजें रितीर अटेंड केल्लें. त्या टायमार म्हाजी मिसेस आनी आमी भुरग्याच्या देण्या पासून हांगा आयिल्ले हांव. सो हांगा येवनच्या 2 वर्सां फुडें हांवें मस्त आमी मेडिकल ट्रिटमेंटांनी मस्त ट्राय केलें. खंयचें जायनातलें मागीर रेतीर येतात म्हणून सांगून रेतीर आमी अटेंड जाल्या. अटेंड जाल्या टायमार इनर हिलींग जातना म्हाका इल्लें करंट फ्लो जाल्यार बरें मायंडाक फील जालें. पूण तितलें हांवें इम्पोर्टन्स दिवना. ताच्या मागीर डॉक्टराक गेले, तुजें इम्प्रुवमेंट आसा म्हणून म्हजें कावंट आसलें 3 मिलियन. पूण रेतीर जावन फाटी वयतना म्हजें 18 मिलियन कावंट जाला. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गां जेजू, होगलाव जेजू, जय जय जेजू. काल पात्रांवान सांगल्या बरी 10 जाण बरी जाले म्हणटा 9 जाणां तिच्या मतीन काल आयल्या पळय तेंत म्हजे मतींत आयिल्ले. म्हळ्यार रेतीर वचून जालें की या मेडिकल ट्रिटमेंटाक जालें हांव. डॉक्टर म्हणाली ना इम्प्रुवमेंट आसा न्ही पळया म्हणून. परत्यान 6 म्हयने ट्राय केले, खंयचें इम्प्रुवमेंट ना. ताच्या मागीर चिंतलें हे मेडिकल डॉक्टराक आनी प्रपातेला जावचें ना. लेट अस ड्रॉप एवरीथींग. सगळें हांवें ड्रॉप केलें, मेडिकल सिस्टमूच सोडलें. देवाक मोन आसा जाल्यार दिता म्हणलें आनी त्या भरोसान आमकां देवाच्या दयेन भुरग्याचे देणें फावो जाला. आज ताका 1 वर्स जावन 2 म्हयने जाला. तो Hallelujah. ल्हान आसा अर्गां म्हणल्यार जेजू, देखून आमी होगलाव जेजू, जय जय जेजू. ल्हान आसा संतोषाच्या उमाळ्यांनी भरो, काळजां आमची तुजे दैव भरो. तुका हसून तुका वळून गायता एकाच ताळ्यार. वंदन तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, सृष्टीच्या रस्तारा. ये कृपे सागोरा, वंदन तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, सृष्टीच्या रस्तारा. ये कृपे सागोरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्त मोगाच्या भावांनो आणि भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमी सांगात जमल्या अवस्था विशेष करून आमचे पातकी जिवीत सांडून सदांच सोमयाक मानता तसले जिणे जियोवच्याक आयच्या दिसा सोमया आमकां आपोवण दिता. प्रत्येक रितीन आयच्या वांजिलांत पातकी स्त्रियेक वा देवसराच्या त्या बंदडेंत सुटकेक राखून आशिल्ल्या त्या स्त्रियेच्या जिवितान बरेपण जेजून दिलें. तेंच बरेपण आज आमकां तो देवाचें उतर नियाळटा आसतना दिता. सबार फावटी ही सुटका अनुभव करूंक बावडती जिणी जियोंक चुकलेल्या पासून देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगेवन सदां संकुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा आमचो भावार्थ बरवसो आनी मोग सडय
आनी तुवें बसयलाय तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय तसो मोग आमच्या काळजनी पेटय. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांत पावलून रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी ऋणी पूण रक्तमासाचे अपेक्षेक सरी जाल्ल्या जिवनाचे ऋणी न्हय. कित्याक रक्तमासा प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात, पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या कोट्या करण्याचो नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतल्यात. जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं. कित्याक तुमकां मेळ्ळो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियाबरीत जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना. बगार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलोव मारिशे करता. देवाचो हो आत्मो आमी देवाचीं भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचे वारेसदारी वय. तितलेंच न्हय, क्रिस्त सवें देवाच्या दायजाचे सहवारीसदार आमी. कित्याक जर क्रिस्ताच्या कश्टांत आमी वांटेली जाता तर ताच्या महिमेचेय आमी वांटेली जावंक पावतेल्या. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आमच्या देवाच्या हातांत आसा आमचें तारण. आमच्या देवाच्या हातांत आसा आमचें तारण. उठ देवा आनी तुज्या वैरीची देसवाट कर. तुज्या दुस्मानाक तुज्या मुखा वयलें धांवडय. पूण नितीवंत देवाच्या सदरे मुखार संतोसतात, आनंदान गितां गायना म्हणून नाचतात, उरतात. श्लोक. आमच्या देवाच्या हातांत आसा आमचें तारण. आपल्या पवित्र मंदिरांत रावता तो देव अनाथाचो बापय आनी विधवींचो आदार जावन आसा. एकसुऱ्यांक रावोंक तो बिडार दिता, कायद्यांक सुटका दिवन सुकेस्त करता. श्लोक. आमच्या देवाच्या हातांत आसा आमचें तारण. दिसान दीस आमचो हार भार घेतला त्या देवाक जावं महिमा. आमकां सांबाळून व्हरतलो देव तोस. कसलो देव आमचो. ताच्या हातांत आसा आमचें तारण. वय सर्वेस्पर आमचो देव मरणांतली आमकां निवारूंक शकता. श्लोक. आमच्या देवाच्या हातांत आसा आमचें तारण. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. तुजे उतरच सत सोम्या, सता वरवीं तूं आमकां पवित्र कर. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. एक साबता दिसा जेजू एक सिनागोगांत शिकोवन दितालो. थंय आसलेली एक स्त्री जी 18 वर्सां हांव देंवसरा निमती कश्टाताली, सगळीच ती बागवल्ली आनी नीट उबी रावंक तिका जायनातलें. तें पळोवन जेजून आपणा सरशीन तिका आपयली आनी म्हळें, आगे तुजे पिडेंतली तुका सुटका जाली. ताणें तिचेर आपले हात दवरले आनी तेच घडये ती नीट उबी जाली आनी देवाक नांवाडूंक लागली. पूण साबता दिसा जेजून गूण केल्लें पळोवन सिनागोगाचो अधिकारी रागान पेटलो आनी लोकांक तो अशें सांगी लागलो, तुमकां काम करूंक म्हूण 6 दीस आसात. त्या दिसांनी येया आनी गूण जाया, पूण साबता दिसा येनाकात. ताका जाप दिवन सोमयान म्हळें, कपट्यानो, तुमचे मदलो हर एकलो साबताच्या दिसा गोठ्यांत बांदलेल्या पाड्याक वा गाडवाक सोडोवन उदकाक वरिनावे. तर 18 वर्सां तावन सैतानान खोड्यार घाल्ले हे आब्राहामाचे दुवेक तिच्या बांदपासांतली साबताच्या दिसा सोडोवची न्हय आसली. ताणें अशें म्हळें आयकून सर्व ताचे विरोधी लजले, पूण ताणें केल्ल्यो महिमेच्यो करण्यो पळोवन सगळो लोक संतोश भरीत जालो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो,
आमी आयकलेली दोन्ही वाचपां विशेष करून आमची जिणी सदांच नितळ निर्मळ आनी सुटकेची जाय म्हणलें जेजू स्पश्ट करता. त्या खातीर सोमयाक मानता तसल्या जिविताच्या चालीन हांवें आनी तुमी सदांच बापाची खुशी करूंक साध्य आसा. आयच्या दिसा आमी आयकलेलें तें वांजेलाचें वाचप विशेष करून स्त्रियेच्या जिवितांत आशिल्ले देंवसराचे उपाद्र आनी त्या देंवसराच्या उपाद्रांत हांव बंदडेत हांव ती संपूर्ण रितीन बागवून गेल्ली, कश्टाल्ली आनी हर एक रितीन अडचल्ली जिवीत सलिसायन संतोषान जियोंक तिका साध्य जायनातलें. त्या खातीर जेजू आशेता की हर एक रितीन त्या स्त्रियेच्या जिवितान बरेंपण जाय. तें बरेंपण हर एक रितीन तिका सुटका हाडून येतलें म्हणलें जेजू जाणा आसलो. आनी त्या खातीर हर एक रितीन तुका सुटका जाली म्हणल्या उतरां मारिफात तिच्या जिवितान बरेंपण जेजू पाठयता. आनी त्या खातीर हर एका दिसा आमी आमची बावार्थी जिणे चमकत आसतना ती सुटका आपणाय जाल्यार आमी आमच्या रक्तामासाच्या जिविताक वंदोवणेक बली जावन वा ताच्या आशेक लागून आमची जिणी जियोवची न्हय, बगार आमच्या जिवितांत देवान पाठयलेल्या त्या आत्म्याच्या बळान आत्म्याच्या सक्तेन आमी हें बावार्थी जिणी जियोंक जाय म्हणलें सांत पावल रोमाघरांक बरयलेल्या आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां स्पश्ट करता. देखून आमी सदांच रक्तमांसाचे जिवीत जियोवचें न्हय वा रक्तमांसाच्या वंदवणेक बली जाल्लें जिवीत जियोवचें न्हय, बगार त्या रक्तमांसाच्या कुडींत आसलेलो तो आत्मो, तो पवित्र, तो देवाचो, ताचें देवाचें स्थान घेवन थंयसर तो वस्ती करता, आमकां तो जागयता, आमची जिणी बरेपणाची करूंक उलो दिता. तर ताच्या उतरांक खाल जावन ताच्या उतरांक मान दिवन आमी आमच्या जिवितांत बरेपण हाडया, भावार्थाची जिणी जियोवया आनी देवाक मानता तसले सुटकेचे व्यक्ती जावन भावार्थी जिणी जियोवया. आमेन. गीत नंबर C22 C22. स्वीकार करिये बापा, उंड्या वायना संगी भेटयता ही देणी मानून तुगे ये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा, काणीक मोगान दिता तुका, आशीर्वादीत कर मोगान तुझ्या तिब जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे आख्या पळय सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. महिमेवोन देवा आमच्या बापा, आमी तुका भेटयता त्या देण्यांचेर तुजी दिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक महिमा आमी दिवंक पावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासोया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तया आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कुळ तुवें रचलें, ताचे वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केलें. ह्या खातीर सगळीं रसनान आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळ्ळली तुजी परजा. सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां संगाती संतोषोन आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. सर्गानी संसार पडला तुझ्या वैभव, सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्परा
बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूंची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे मोक्षाणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत हें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. बावडतो सोगुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. अंकुर मरिये देवाचे माये सांगाती भगवन जुजे तिचो पती भगवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकांक शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका भलायकी मेळटली.
जांतन्या आमच्या सौम्या जिव्या देवा आमच्या दनिया दैवी जीवा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगा सोडवंदारा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगा सोडवंदारा. प्रार्थुया. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवानपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जें कुणे रुपान आमी संभ्रमून घेतलां तें ह्या जिवितांत सतान आनी सर्गार संपूर्णायेन आमकां मेळा. शेंकर क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां हांव संतोषाची सोम्या तुका हांव बरनीता. हर एक म्हज्या सुख संतोषा सोम्या तुजो सांगा सोता. हर एक म्हज्या कश्टांनी दुका सोम्या तुजो आधार मागता. मोगाळ पुता सोबे हांव परमोरी आशीर्वाद दिव आमकां. मागीर कुसाची एक रुवेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.